A dangerous situation has emerged at the Kadamba bus terminus area in Panjim, where large potholes have turned into a daily hazard for commuters. Pedestrians rushing to catch buses and move across the terminal face major risks while navigating the uneven waterlogged stretch, raising serious concerns about the commuter safety at Goa's busiest transport hub. हो जावन आसा कदंबा बस टर्मिनस पणजे हांगासरलो आनी तुमी पळयतात ह्या बस स्टँडाच्या एंट्रन्साक रस्त्यार पडलेले पोटहोल्स कितके खतरनाक पोटहोल्स ते तुमी पळोवपाक शकता। म्हाका सांग कदंबा बस स्टॉपाचेर सगळ्याक खुणकुलां पडल्यात ते तुमकां त्रास जायना? जाता कित्याक मागीर भितर चड आहा म्हापशाचे बसी रावता पळय खंय ते खंय म्हापशाची बसी बसी आनी टिकेट कावंटर आं थंयसर आनी मागीर ते आतां कांय करप ना तर कोण करपी कदंबाची रिस्पॉन्सिबिलिटी ना तुमी सांगूंक जाय न्हू कोणाक सांगतले आमी गाडी हालता बिलता म्हणून कोणाक तरी सांगूंक जाय न्हू तुमी तेंचे आमचे चड तेंची गाडयो वयता कदंबा आं कदंबाच्यो बहुत आसता रातचे दीस आं तेंची गाडी तेंकां पडोंकूच ना गाडा गुडू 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 जायत रावता गाडी अशें हालता सगळी हे वाटेन ते वाटेन ना तरी पूण ज्यो पळय कदंबा आसा त्यो गव्हर्मेंटाच्या अंडर पूण तुमची प्रायवेट गाडयो काबार जाता न्हू जाता म्हणजे आमी कितें थंय चडशें वचना न्ही चुकून कोणाचें लगेज बिगेज जाल्यार आमी घेवन चल्ले भितरल्यान आनी हांगा भितर सरता थंय भितर सगळं ते थंय येता पळय फुडें ना हय तेंचे कोणचे कोणाच्या अंडर आहा ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय आं ते तेंचें काम न्ही हं. सांगलेलें आहा कोण पळयना म्हणजे सरकारान पळोवंक जाय अशें दिसता तुमकां? सरकारचें काम न्ही उदक भरलें उदक वचपाक वाट ना सगळे खळयो सगळे भरलेले खळयो आं ह्यो खळयो वाट ना म्हणजे पॅक जाता। ह्या थळाव्या टॅक्सी चालकांनी सांगल्या प्रमाण आमच्या मुखार दिसण्याक येता कदंबा बशींचो म्हापसा वटेचो कावंटरा कडलो जागो हे पोटहोल तर एकदम घातक अशेंच जावन रावल्या आनी हाची दखल घेतलेली ना अशेंच आमकां समजता। प्रायवेट बशी बरोबरूच कदंबा बशींचो ह्या फोंडकुलांनी खिळखिळो जावपाची वेळ आयल्या। कशे बशे हालत ढलत ह्यो बशी ह्या फोंडकुलां पासून पार्क वतना आमी पळयता। चलत वयतल्या लोकांकूय हाचो बरोच त्रास जाता। अशी वयर सकयल सर्कस करतना ह्या बशींचें सस्पेन्शन पार मोडपाक पावलां आसतलें। एके वाटेन बशींचो यो वच सुरू आसा आनी मदल्या मदीं लोकांकूय ह्या वाटेनच्यान त्या वाटेन वचपाचें पडटा। येरादारी करपी लोकांक किंवा बशीक कंट्रोल किंवा मार्गदर्शन करपाक ना हांगासर कदंबाचे अटेंडंट आसा ना एकूय ट्रॅफिक पुलीस हांगासर दिश्टी पडटा। लोकांचो जीव आनी सुरक्षा राम भरोशेच सुरू आसा। एखादो अपघात घडलो आनी कोणाकूय दुखापत आनी कॅज्युअलिटी जाल्यार हाका कोण जबाबदार आसतलो होच एक मोठो प्रश्न उबो रावता। चडांत चड कदंबा बशीक हो त्रास जाता म्हणटकीर कदंबा महामंडळान हाचेर जतनाय घेवपाक बरी पावलां उखलची पडटली। अशीं फोंडकुलां सबंद बस स्टँडा परिसरांत लोकांक अडचण करतना आमकां दिसता। हो पळयात कदंबा बस स्टँडाचो भायर वचपाचो रस्तो आनी ही दुर्दर्शा अवतिकाय तर लोकांचें कंबर मोडोवन उडोवपाचोच अशें आसा। कदंबा तशेंच प्रायवेट बशी बरोबरूच स्कूटर मोटरसायकली ह्या त्रासाक बळी पडटा। लोकांचे सुरक्षेचो प्रश्न हांगासर उप्रासता। जीव मुठींत धरून कशे बशे लोक आपापल्या घरा वचपा खातीर तडजोड करतना दिश्टी पडटा। कांय ड्रायव्हर आनी क्लिनर आपलें आंग दुखता अशें सांगता पूण मुखार येवन उलोवपाक तयार ना। जळीमळी पडलेल्या ह्या फोंडकुलांनी सबंद कदंबा बस स्टँडाची अवतिकाय जाल्ली आसा।